सुर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जाकोबाक जल्मलो जुजे मारयेचो पती, हिका क्रिस्त म्हणटा तो जेजू जल्मलो. जेजू क्रिस्ताची जल्माची खबर अशी, ताचे आवय मारयेक आनी जुजेक लग्नाचें उतर जाल्लें, पूण ती एकठांय जियोवचे आदींच ती पवित्र आत्म्या उदेशी गर्भेस्त जालोली मेळ्ळी. तिच्या पती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवंत मनीस आसलो आनी तिचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें अशें येवजिलेलें आसतना ताका सपनान सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. देवदूतान सांगलें, जुजे दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजी पतीन कशी तुज्या सांगाता घेवंक भिवं नाका, कित्याक तुज्या कुसव्यान गर्भ आसा तो पवित्र आत्म्या उदेशी संभवला. ती एका पुताक जल्म दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतलोय, कित्याक तो आपले परजेक पातकांतली सोडयतलो. न्हिदेंतलो उठून देवदूताच्या हुकुमा प्रमाणे जुजेन केलें आनी आपली पतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वाखाणी तुका क्रिस्ता.